येवकार तुमकां सगळ्यांक तुम्ही लाईव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास प्रेस. गोयची सगळ्यांक सणसणीत खबर. सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज 40 दीस जाले सेजार रिसोर्स लिमिटेड वर्कर प्रोटेस्ट करता. गोंयान लेबर सीएमाच्या दारी गेले पण कितें निर्णय जालो ना. गोंयान परत परत प्रोटेस्ट जाले. मिराबाग प्रोटेस्ट, चिमला प्रोटेस्ट, 39A प्रोटेस्ट, तशेंच आयच्या तारखेन कारापूर मेगा प्रोटेस्ट चालू आसा. जे प्रकरण आहा ते गोयच्या सीएमाच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्लेले आसा आणि ही सगळी हांगासर तुमकां जी नारी दिसता, नारी शक्ती ते आणि वर्कर्स आसा ते सगळे खंय बीजेपीचे कार्यकर्ता. हे प्रकरण परत परत गोंयान वाडत आसा आणि सरकार ह्या प्रकरणांचेर नियंत्रण दवरिना अशें दिसता. पळया कितें म्हणटा ते. आता आम्ही 40 दीस जाले आता आम्ही पाळी रावता हांगा येवन बसता भुरग्यांक घेवन बसता इतले बारीक भुरग्यांक. मी हाडला न्ही ताका निवडून तेणी तरी आमच्या खातीर पळोवंक जाय आसलें न्हू. आमच्या भुरग्या बाळकांक तरी आमचें पळोवंक जाय. तेणीच आमकां आतां काम आतां भितले बेकार आहा 9 म्हयने जाले आतां सामकें काडून उडयलें आमकां. तुमी काडटा आसतना एकदम मिटींग घेता आनी काडून उडयता. आतां परत चालू कित्याक करिना? आता महिलांचो मेळावा बीन आसतलो, तुमी ताका वयतली बीन अशी? वयतात न्हू आमी चालू वयतात कितें आसतना वयतात. आतां म्हणजे आपेले आमी वयतात रावना आमी केन्ना फाटी वयता. सपोर्ट अजून पर्यंत आम्ही बीजेपीक सपोर्ट केला न्हू. आम्ही सपोर्ट करता बीजेपीक तसो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय न्हू. तुम्ही इतले आमी 40 दीस बसला तेन्ना येवन फुड्यान पळोवंक सुद्दां ना आनी कोण कशी कितें जगता ती सुद्दां पळोवना. आमकां लागून ते येयला न्हू. आम्ही सपोर्ट करची ना. तो आमकां सपोर्ट करता आमी ताका सपोर्ट करतली. आमी आसा दिगण्या सुर्ला ह्या गांवान आसा आणि साखले कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि ह्या जाग्याचो आमदार जावन आसा गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत. आणि इंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑलमोस्ट 40 डेज जाले हांगासर एक प्रोटेस्ट चालू आसा. तो सुद्दां एका कंपनीचो सेजार रिसोर्स लिमिटेड. तर आयज इंच्यांनी ह्या कंपनीच्या फुडल्यान प्रोटेस्ट केल्लो आसा. 40 दीस जालेले आसा. पळोवया कितें म्हणटा ते. सर तुमचें नांव कितें? कृष्णा फोंडेकर. आयज तुमी हांगासर कंपनी फुडल्यान आसा, रिजन कितें म्हणून? कंपनी फुडल्यान आसा म्हणजे जेन्नाच्यान 12 मायनी बंद जाल्यो तेज्या उपरांत परत 16 मायनी स्टार्ट जाल्यो आनी मायनी बंद 16 स्टार्ट जाल्यो आनी बाकीचे सगळ्याक चालू आसले कंटिन्यू परत 20 स्टार्ट जाले आनी शेजा गोवा सगळे गोंयभर तेंचे चालू आसा. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी कितें केलें, सडनली आमकां 25 आमकां रिट्रेस्ट केलें. सांगनासतना आमकां रिट्रेस्ट केलें. म्हणजे जेन्ना आमकां कोर्टान स्टे आसली आमची आमकां जे रिट्रेस्ट केल्ले आसा बाकीचे सगळे तेजे युनीट चालू आसा. आनी ते केल्या उपरांत आमच्या कामगारांचेर सामकी उपासमारीची पाळी येयल्ली आसा. आतां खंय तरी परत स्कुलां स्टार्ट जाल्ली आसा. आनी दुसरें आमकां कळ्ळें आमचेच कंपनीन सेजार रिसोर्स लिमिटेड हे कंपनीन खंय तरी पाळये म्हाल घेतलो. तेज्या उपरांत काल पयर परत ऑक्शन जाल्लें आसा आनी तो आमी सेजार रिसोर्सान घेतलेलो आसा. आमच्या कामगारांचें म्हणणें इतकेंच आसा ज्या जाग्यार सेजार रिसोर्सान म्हाल घेतलेलो आसा थंयसर तेंच्यांनी आमकां काम दिवचें. नाजाल्यार शेजारचे जे ऑल गोवा आनी आउट गोंया भायरूय तेंच्यो सगळ्याक मायनी चलता आनी अशे कितकेशेच कामगार ते कंपनी कडेन कामाक आसा. तरेतरेवर तेंचे कडेन कंपनी आसा. तरेतरेवर ते प्रोडक्शन काडटा. आमचे इतकेच आसा म्हणणें आमचे जे 84 वर्कर आसा 100 पेक्षा कमी वर्कर आसा आनी 84 कामगारांक हे कंपनीन सांबाळून घेवपाक कांयच तांकां फरक पडना. हेज्यान पयलीं ह्याच कामगारांनी कितकोसोच कोटी तरी फायदो केल्लो आसा कंपनीन आनी ज्या टायमाक मातशें कितें तरी जालें आनी त्या टायमाक आमकां कंपनीन खंय तरी भायर उडयल्या सारकें आमकां दिसलें. खूब वायट दिसता. ह्या कामगारांनी कंपनीक खूब हातभार लावन खूब आमी कंपनीक हेज्यान पयलीं सहकार्य केल्लें आसा. खंय खंय आमी धरणां धरलीं. हेच आमचे कामगार आमी दिल्ली मेरेन अख्खे गोंय मेरेन अशें आझाद मैदानाचेर अशीं आमी कितकीशींच धरणां धरलीं. आनी कित्याक तर खंय तरी आमकां तेन्ना कंपनी फुडें काडटाली कंपनीचें काम चलपाक जाय म्हणून. म्हणजे आमकां आतां अशें दिसता आतां कंपनीचें काम खंय तरी चालू आसा आनी आमचे कामगारांचें पोट कांयच भरना. आमी उपाशी आसा कामगार म्हणून आमी हो धरणां धरलेलीं आसा. ही धरणां खंय तरी ह्या तुमच्या माध्यमांच्यान ह्या आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान हे लक्षांत घेवन आमच्या खाली 84 वर्कर आसा तांकां खंय तरी शेजार कंपनीनूच एक तरी गोंयानूच लागीं आमोण्या सारकिल्ले मोठो तेंचो प्रोजेक्ट चलता. 2-4 प्रोजेक्ट तेंचे चलता. बिचोले तेजी व्हडली मायन तेंची आसा. सदांच 4-5 किलोमिटर एक बिचोले मायन आसा. थंय तेंच्यांनी आमकां सगळ्या कामगारांक सांबाळून घेवचें इतकेंच हांव तुमच्या माध्यमांच्यान तुमचे कडेन मागता. आनी हे गोवा गव्हर्मेंटान लक्षांत घेवचें आनी ह्या सगळ्या कामगारांक आनी ह्या भुरग्यांचे पळय कशें हाल आसा ते सकाळ मेरेन डेली ते पाळये हांगा थंय रावत आसा आनी भुरग्यांक लागून आनी आमची फॅमिली आसा तांकां सगळ्यांक साल्वार करची. आनी हो तुमचो जो रिपोर्ट आसा हो वयर मेरेन पावयचो इतकें तुमचे कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा.
कोण उलयता? तुमचें नाव? म्हजें नाव दशरथ भामयकर. आमचो जो प्रोटेस्ट जो चल्ला तो आमचो मेन म्हटल्यार जॉबाक लागून. हांगासर आमी सुर्ला दिगणे आमी आयज उपस्थित आहा. ही पयली जी मायन आसली ती पोर्तुगीज टायमाच्यान VS डेम्पो कडेन आसली आनी 2009 ही डेम्पोन सरेंडर केल्यो की वेदांता सेजाक हेका दिल्यो. आनी जेन्ना डेम्पोन जेन्ना वेदांता सेजाक मायन दिता आसतना कामगारा सकट म्हणजे खंयचेच कंडिशन कमी करिनासतना आसा तशीच सेजा वेदांताक मायन दिली आनी त्या प्रमाणे आमी त्या सेजा वेदांताकडे काम करताले. 2012 मायनी बॅन जाल्यो आनी इल्लो प्रॉब्लेम क्रिएट जायत रावलो आनी सडनली आमकां मदींच कंपनीन कितें केलें की रिट्रेंचमेंट नोटीस काडली आनी कोर्टान ती स्टे बॉम्बे हायकोर्ट गोवा हांगासर स्टे ऑर्डर आसतना कंपनीन हांगा नोटीस लायली रिट्रेंचमेंट म्हणून आनी ती म्हाका दिसता कोर्टाच्या माध्यमांतल्यान पळोवंक वयची जाल्यार ती इलिगल नोटीस जाता म्हणजे तेंच्यांनी इलिगल आमकां रिट्रेंच केल्या. तरी पूण आमी आयज दोतोर आमचो एक कॉन्स्टिट्यूशन येतलो आसा आनी वचून फावटी मारून सुद्दां आमकां रोख ठोक असो कांय निर्णय मेळ्ळो ना अजून पासून. आयज आमची भुरगीं घरा कडेन उपाशी बायलां भुरग्यांची हालत जाता हे दोतोराक सगळे मांडून सगळे मोके जाल्ले आहा. आनी आतां जे SRL सेजा रिसोर्स लिमिटेड ही जी कंपनी आमकां हांगासर वर्कींग प्रोसेस करताली आयज ते म्हणटा आमचे कडेन लीज ना म्हणून आमकां रिट्रेंच केलें म्हणटा. पूण जेन्ना एक काम जेन्ना ना जेन्ना काम ना जाल्यार कंपनी रिट्रेन करता जाल्यार ती कंपनी खंय तरी दुसरे कडेन प्रोसेस वर्क चालू करता जाल्यार तेंच्यांनी थंय आमकां काम दिवचें. रिट्रेंचमेंट म्हटल्यार काम ना म्हणून घरा बसयता काम चालू जाता तेंच्यांनी काम चालू त्याच रोलाचेर कंपनी घेवपाचें आनी अशें सागोवराक सुद्दां रिट्रेन करून सुद्दां सेम रोलार वर्करांक काम दिल्लेलें आसात. हांव दोतोराक सांगूंक सोदता आयज गोंयभर जनता प्रत्येक वाठारांतल्यान बरो आमदार म्हणून विधानसभेन धाडलेलो आसा. तितून डॉक्टर आसा तांकां प्रत्येकाच्या लायफाचें म्हत्व खबर आहा. एडवोकेट आहा तांकां कायदो एडवोकेट आमच्या विधानसभेत आमदार म्हणून बसलेले आहा तांकां कायद्याची बाजू मांडपाक मेळटा. इंजिनियर्स आहा बरे सुशिक्षीत आहा हांकां प्लॅन करपाक कळटा. म्हणजे इतल्यांचे तूं एकवट जर हे येत पॉयंट्स येत जाल्यार मनशाचें भवितव्य उजवाडाक येवंक शकता. जाल्यार कित्याक येना काय असो मोठी खंत पडटा. आनी तितून आमच्या आमदारान अशें आसा देवाचे मनीस आहा म्हणटा देव उलयता तेंचे कडेन तेंचे देव आयकता जाल्यार आमकां दिसता भिवपाची गरज ना. तरी पूण आमकां हांगा भिवपाची गरज येता आनी उपास मारीची पाळी येयल्ली आसा ही मोठी खंत दिसता. आयज वेदांता सेजा वेदांता म्हणटा जाल्यार बाकीचे कोडले मायन JSWन घेतल्या वेदांताच्या सगळ्यांक एम्प्लॉयमेंट चालू आहा. मागीर हांगा बिचोले वेदांतान घेतल्या ते थंयसर तांकां व्हरून घातलेले आसात आनी फक्त आमकांच हे घरा बसून दवरलेले आहा. हांव CMा कडेन मागता की सगळ्यांचे भवितव्याचे एक चिंतन करून हे सगळ्यांचे काम मेळून दिवचे. देव बरें करूं. ऑलमोस्ट 9 months जाले तुमकां हेजो इफेक्ट जाल्लो आसा. इफेक्ट जाल्लो म्हणजे घरान न्हू जेवण खाण अशें भुरग्यांक आमी कितें दिताले न्हू पयलीं तशें आमकां दिवंक मेळना. आमची फॅमिली येवन आमकां हेल्प करता. फॅमिलीक सदांच हेल्प करूंक शकना न्हू. दुसऱ्यांचे आमी डिपेंड रावन सरकारान आमकां कितें तरी हें दिवपाक जाय न्हू. हे आतां हें करता ते आनी बिचोलेस आमोणे सगळ्याक स्टार्ट आसा न्हू थंय तांकां कित्याक हें एडजस्ट फक्त सुल्लान कित्याक बंद आसा काय म्हणटा. डॉक्टर अशें आमच्याच कोटंबी सुल्लाचो न्हू ताका खबर आसपाक जाय आसलेलें न्हू. आयज तुमी सगळीं धाकटी भुरग्यांक बीन सगळ्यांक कंपनी पर्यंत हाडल्या रिजन कितें म्हणून रिजन कितें मेसेज दिवंक सोदता सरकाराक म्हणजे तांकां हें बापूय तांकां कितें हाडून दिवं शकना न्हू. तशी तेंची उपास हेजी हे कितें फॅसिलिटी तांकां दिवं शकना न्हू कितें मागता ते म्हणून तें येता डेली येता 40 दीस जाले येता तांकां. आनी तुमी आतां खंयच्या पार्टीक सपोर्ट करता? आमी BJPकूच सपोर्ट अजून पर्यंत आमी BJPकूच सपोर्ट केला न्हू. आमी सपोर्ट करता BJPक तसो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय न्हू. तुमी नारी शक्ती न्ही नारी शक्ती म्हटल्यार नारी शक्ती म्हणून तेणी आमकां हेल्प करपाक जाय न्हू. आमी अजून पर्यंत आमी BJPकूच आसा न्हू. ते आमकां कित्याक सपोर्ट करिना. मायनींग आतां इतको तेंप आसा आमी आतां त्रासान आसा न्हू. आतां 9 months जाले 9 months जाले ती नारी शक्तीचो एक लिडर आसा तिणी तुमची विचारपूस केलेली आसा अजून पर्यंत? ना करूंक ना आमची. ती कित्याक करूंक ना आमची. अशें आमी कितें प्रोग्राम आसले न्हू आमी वयतात न्हू थंयसर. गोंयच्या CMा कडेन गेलेली तुमी कित्याक ही कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमच्याच गोंयच्या CMाची आसा दोतोर प्रमोद सावंत.
कितें सांगपाचें दिसता ताका? ताका सांगू शकता कितें ना कशें करून न्हू हें काम न्हू खंय तरी तांकां न्हू बिचोले नाल्यार आमणे तरी एडजस्ट करपाचें म्हणटा नाल्यार अशें चलचें ना न्हू उपासमारीचे आमचे हे दीस येयल्या न्हू तुमी सगळीं आतां महिला BJP कार्यकर्ता? हय सगळीं आसा आमी. मॅडम तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव दिव्यांका बांबयकर. कितें सांगपाचें दिसता? आतां आमी 40 दीस जाले आतां आमी पाळयेर रावता हांगा येवन बसता भुरग्यांक घेवन बसता इतले बारीक भुरग्यांक ते आतां आमकां काम जाय म्हणून आमी बसता आमच्या भुरग्यांचें जायना म्हणून ते सरकारा कडेन मागता की आमचें बेगीनचे बेगीन काम करून दिवचें अशें आमी मागता भुरग्यांक. एज अ BJP कार्यकर्ता एज अ कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमच्याच सरकारा खातीर? तुमचोच सरकार आहा BJP तुमचोच सरकार आहा न्ही? हय आमचो आमी हाडला न्ही ताका निवडून म्हणून तेणी तरी आमकां ते पळोवंक जाय आसलें न्हू आमच्या भुरग्या बाळकांक तरी आमचें पळोवंक जाय तेणीच आमकां आतां काम आतां भितले बेकार आहा 9 म्हयने जाले तसो सामकें काडून उडयलें आमकां. तुमी काडटा आसतना एकदम मिटींग घेता आनी काडून उडयता आतां परत चालू कित्याक करिना? आतां महिलांचो मेळावा बीन आसतलो तुमी ताका वयतली बीन अशी? वयतात न्हू आमी चालू वयतात कितें आसतना वयतात आतां CMचे आपयले काय आमी वयतात रावना आमी केन्ना फाटी तो वयतात आमी. ही गजाल बीन केन्ना तुमी तुमच्या लिडराक सांगल्या? जी महिला लिडर आसा ती BJPची तिंका म्हटल्या तुमी? आमी सद्या म्हणना आमकां दोतोराक सांगलेलें? केन्ना येवं बी ना आमच्या फुड्यान इतले आमी 40 दीस बसला केन्ना येवन फुड्यान पळोवं सुद्दां ना आनी कोण कशी कितें जगता ती सुद्दां पळोवना. आमी आतां आमच्या सरकारा म्हणून आमी आतां निवडून हाडल्या शिवाय ते काय येवचे ना न्हू आमी निवडून हाडटा म्हणून ते येता न्हू. आतां 2027 इलेक्शन लागीं आहा कितें सांगपाचें दिसता तेंकां? कितें म्हणून सांगतले आतां पळय आमदार आतां दोतोर आतां आमदार आमी हांवांनी आतां इलेक्शनाक फक्त BJPकूच आहा. म्हाका पयलीं वोटींग येयल्ले ते 18-19 वर्साचेर ते BJP आमी प्रमोद सावंताक आमी निवडून हाडलेलो असो मोर्चा भरून आमी ताका निवडून हाडलेलो. तो आतां आमकां पळयना जाल्यार आमी तरी कितें करतली? तेणी आतां आमकां पळोवप न्हू आमकां लागून ते येयला न्हू. आमी सपोर्ट करची ना तो आमकां सपोर्ट करता जाल्यार आमी ताका सपोर्ट करतली. बरें ओके. आनी कोण उलयता?